नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. कसल्याय तरेची आपत्ती आयली जाल्यार तिका फुडो करपाक पुलीस तशेंच आपत्ती वेवस्थापन फाट्यान तयार रावपाक जाय. ते फाटभुंयेर दर वर्सा प्रशिक्षणाची कार्यावळ घडोवन हाडपाक जाय अशें मुखेल सचिव डॉ. व्ही. कांदावेलू हांणी म्हळां. पावसाळ्यांत मलेरिया, डेंग्यू आनी चिकुनगुनिया सारकीं दुयेंसां जावची न्हय म्हूण कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स हांणी सगळ्या बोटींच्या धनियांक पावसाळ्यांत प्रतिबंधात्मक उपाय येवजण्यो करपाचे निर्देश दिल्यात. न्यायमुर्ती भूषण रामकृष्ण गवई हांणी आयज भारताचे 52वे सरन्यायाधीश म्हणून सोपूत घेतलो. आनी फोंडें म्हालांतल्या फर्मागुडी वयल्या अभियांत्रिकी महाविद्यालयाच्या मैदानाचेर 17 ते 19 मे मजगतीं सनातन राष्ट्र शंखनाद महोत्सव जातलो. आतां पुराय खबरो. कसल्याय तरेची आपत्ती आयली जाल्यार तिका फुडो करपाक पुलीस तशेंच आपत्ती वेवस्थापन फाट्यान तयार आसपाक जाय. ते फाटभुंयेर आपत्ती वेवस्थापनाच्या तयारे खातीर पुलीस, दोतोर तशेंच हेरां खातीर दर वर्सा प्रशिक्षणाची कार्यावळ आयोजीत करपाक जाय अशें मुखेल सचिव डॉ. व्ही. कांदावेलू हांणी म्हळां. आल्तिनोत राष्ट्रीय आपत्ती निवारण दल आयोजीत प्रशिक्षणाच्या समारोपाच्या कार्यावळींत डॉ. कांदावेलू उलयताले. NDRF गोंयांत आपत्ती वेवस्थापना खातीर प्रशिक्षण आयोजीत केल्लें. पोलीस, दोतोर आनी उजो पालोवपी दळाचे जवान मेळून 200 वयर अधिकाऱ्यांनी प्रशिक्षणांत वांटो घेतिल्लो. प्रशिक्षण पुराय केल्ले पोलीस तशेंच अधिकाऱ्यांक प्रमाणपत्रांचें वांटप जालें. मुखेल सचिव डॉ. व्ही. कांदावेलू मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर आशिल्ले. पोलीस महासंचालक आलोक कुमार, NDRFचे डेप्युटी कमांडंट अशोक कुमार तशेंच हेर अधिकारी कार्यावळीक हाजीर आशिल्ले. राज्य आपत्ती निवारण हो एक वेगळो फांटो आसपाची गरज आसा. हे विशीं सरकाराक प्रस्ताव सादर जातलो. आपत्ती वेवस्थापना खातीर उपकरणांची लेगीत खरेदी जातली अशें हे वेळार पोलीस महासंचालक आलोक कुमार हांणी सांगलें. डेप्युटी कमांडंट अशोक कुमार हांणी प्रशिक्षण कार्यावळीची माहिती दिली. पावसाळ्यांत मलेरिया, डेंग्यू आनी चिकुनगुनिया सारकिल्ले व्हेक्टर बॉर्न रोग जावचे न्हय म्हूण कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स हांणी बार्ज मालक, वॉटर स्पोर्ट्स बोटी मालक, डॉक, जहाज दुरुस्ती आनी उत्पादन यार्ड बोटी मालक आनी हेर सगळ्या बोटी मालकांक पावसाळ्यांत बेगिनात बेगीन प्रतिबंधात्मक उपाय येवजण्यो करपाचे निर्देश दिल्यात. हातूंत बार्जींच्या कार्गो हॉलंदांत पावसाचें उदक सांचून उरचें न्हय आनी अशे तरेन सांचिल्लें उदक बार्जींतल्यान नेमान भायर काडपाचो आस्पाव जाता. बार्जी आनी हेर भितरल्या बोटी आनी व्हड्यांच्या धन्यांनी तशेंच मास्तरांनी फेंडर म्हणून वापरिल्ल्या टायरांत उदक थांबचें न्हय हाची खात्री करची अशेय निर्देश दिल्यात. हेर ल्हान जहाजां, क्राफ्ट बोटी, उदका खेळांतल्या बोटींच्या धन्यांनी पावसाच्या दिसांनी आपली जहाजां ताडपत्रीन वेवस्थीत योग्य रितीन धांपून दवरचीं. तांणी वापरांत नाशिल्लीं पावसाच्या हंगामांत आपलीं व्हडीं बोटी उमत्यो करून दवरची, जाका लागून पावसाचें उदक व्हड्यांनी सांचून उरचें ना. आयदनांत जमिल्लें उदक नेमान काडचें. ट्रॉलर, जहाजांचेर वा जेटीचेर काम करपी मजुरांची मलेरियाची तपासणी करची आनी भलायकी सेवा संचालनालयांतल्यान तांचे खातीर भलायकी कार्डां घेवचीं अशें जाळवणदारांनी कळीत केलां. न्यायमुर्ती भूषण रामकृष्ण गवई हांणी आयज भारताचे 52वे सरन्यायाधीश म्हणून सोपूत घेतलो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी आयज सकाळीं राष्ट्रपती भवनांत जाल्ल्या खाशेले सुवाळ्यांत न्यायमुर्ती गवई हांकां पदाचो सोपूत दिलो. भूषण रामकृष्ण गवई जो भारत के उच्चतम न्यायालय का मुख्य न्यायमूर्ति नियुक्त हुआ हूँ, सत्यनिष्ठा से प्रतिज्ञान करता हूँ कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा. मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुण्य रखूंगा. न्यायमूर्ती BR गवई हांणी न्यायमूर्ती संजीव खन्ना हांची सुवात घेतली. ते काल निवृत्त जाल्ले. उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, जायते केंद्रीय मंत्री आनी सर्वोच्च न्यायालयाचे न्यायाधीश हे सुवाळ्याक हाजीर आशिल्ले. शिरगांवां चेंगराचेंगरी विशीं सरकारान महसूल सचिव संदीप जेकीस हांच्या अध्यक्षताये खाला नेमिल्ल्या समितीन 2 दिसां पयलीं चेंगराचेंगरी जावपाच्या कारणाचो फॅक्ट फायंडींग अहवाल सरकाराक दिला अशी माहिती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. अशीर रस्तो, गरजे परस चड स्टॉलांक पंचायतीन दिल्ले परवाने, गर्दी नियंत्रणांत दवरपा खातीर योग्य पावलां उबारूंक नाशिल्ल्यान, पुलिसांचे एकामेका कडेन नाशिल्लो संपर्क तशेंच कांय धोरणांची बेशिस्तपणाक लागून शिरगांवां जात्रेक चेंगराचेंगरी जाली अशी माहिती ह्या अहवालांत मेळ्ळ्या अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां.
स्टॅम्पेड जी जाली आमी देवी लयराईचे पावित्र्य हे जरी म्हटले आसत जाल्यार आमकां लोकांचो जीव तितकोच म्हत्वाचो आसता. बट तांच्यांनी बी आमच्या ऍडमिनिस्ट्रेशनान सांगलेल्यो गजाली सगळ्यो टायम टू टायम फॉलोय करपाक जाय आशिल्ल्यो. जितकें कॉपरेशन जाय आशिल्लें हे तितकें कॉपरेशन तांच्या कडल्यानूय मेळनाशिल्लें किंवा ते स्वताय बी क्राऊड कंट्रोल करपा खातीर खंयसरूच तांच्यांनी फुडाकार घेवंक नाशिल्लो. ज्या ज्या वेळाचेर तांकां सजेशन्स वेगवेगळी दिल्ली की ज्या बाबा बॅरिकेड्स घालुया किंवा बाकीचें कितें हें तांच्यांनी थंयसर आयकूंक ना. प्रथा आनी परंपरा सांबाळून फुडारांत राज्यांत चड भावीक येवपी सण तशेंच जात्रा आनी धर्मीक हेर सुवाळ्या वेळार खासा भारतीय न्याय संहिता कायद्या वरवीं खासा मार्गदर्शक तत्वां सरकार चालीक लायतले. हे खेरीज अशा वेळार CCTV वॉच टावरा वरवीं देखरेख दवरतले. जे अधिकारी हे खातीर जबाबदार आसात तांकां कारणां दाखया नोटीस कांय दिसांनी धाडटले. फुडल्या जात्रे मेरेन अशीर रस्तो रुंद करतले. तशेंच फुडल्या जात्रे पयलीं धोणांची तळी ते होमखंड मेरेन रस्तो राखीव दवरतले. थंयच्यान हेर भाविकांक यो वच करपाक मेळची ना अशी माहिती ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यांनी दिली. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. फोंड्या म्हालांतल्या फर्मागुडी वयल्या अभियांत्रिकी महाविद्यालयाच्या मैदानाचेर 17 ते 19 मे मजगतीं सनातन राष्ट्र शंखनाद महोत्सव जातलो. ह्या महोत्सवाची खाशेली गजाल म्हळ्यार विंगड विंगड राज्यांचे नागरीक, संत, महंत, मुखेलमंत्री तशेंच 25,000 परस चड साधक आनी हिंदू धर्मप्रेमी हाजीर रावतले. भारता सयत 23 देशांतले भक्त हिंदू ह्या उत्सवा खातीर गोंय राज्यांतले 5,000 परस चड साधक, धर्मीक हिंदू आनी नामनेचे लोक हाजीर आसतले अशी माहिती सनातन संस्थेचे म्हणयारे श्री अभय वर्तक हांणी पत्रकार परिशदेंत दिली. ह्या पत्रकार परिशदेंत भारतीय प्रशासकीय सेवेचे आदले अधिकारी श्री अरुण देसाय, गोंयचे आदले वेंचणूक आयुक्त श्री नारायण नावती, कवळेच्या श्री शांतादुर्गा देवळाचे पुजारी प्रणव सादले, उद्देजक श्री जयंत मिरिंगकार, जगद्गुरू रामानंदाचार्य स्वामी श्री नरेंद्राचार्य महाराजांचे अनुयायी श्री अनिल नायक आनी हिंदू जनजागृती समितीचे राज्य संघटक श्री सत्यविजय नायक हाजीर आशिल्ले. गोंय कर्मचारी भरती आयोगा कडल्यान ज्युनियर स्टेनोग्राफर पदाची दुसरी CBT परीक्षा आग्नेल इन्स्टिट्यूट ऑफ टेक्नॉलॉजी आसगांव आनी रोझरी कॉलेज नावेरी मडगांव अशा 2 केंद्रांनी जातली. ही परीक्षा आयतारा 25 मे 2025 दिसा सकाळीं 9:15 ते 10:30 वरां मेरेन जातली. आयोगान पयलीं CBT 3 परीक्षेची तारीख जाहीर केल्ली, पूण आतां केंद्रां आनी वेळ जाहीर केला. उत्तर गोंयांत आग्नेल इन्स्टिट्यूट आनी दक्षिण गोंयांत रोझरी कॉलेज अशीं 2 केंद्रां आसात. एडमीट कार्ड उमेदवारांक ईमेल वरवीं धाडल्यात आनी आनीक 2 दिसांनी आयोगाच्या संकेतथळारय एडमीट कार्ड मेळटलें अशी माहिती आयोगाचे अधिकाऱ्यांनी दिली. 60 गुणांच्या पेपराक 75 मिनटांचो वेळ आसतलो. पेपर सकाळीं 9:15 वरांचेर सुरू जातलो, पूण उमेदवारांनी सकाळीं 8:30 ते 9 वरां मजगतीं परीक्षा केंद्रांत हाजीर आसपाक जाय अशें जाळवणदारांनी कळीत केलां. गोंयांतल्या अनुसूचित जाती आनी अनुसूचित जमातीच्या प्रतिभावान विद्यार्थ्यां खातीर 2024-25 वर्साची तालुका पावण्यार दिवपाची लॅपटॉप येवजण सरकारान जाहीर केल्या. गोंय माध्यमीक शिक्षण मंडळाचे 10वेचे परीक्षेत 70% आनी ताचे वयर गुण मेळोवपी विद्यार्थी हे येवजणे खातीर पात्र आसात. दरेका तालुक्यांतल्यान 5 चलयो आनी 5 चले हे येवजणे खातीर पात्र थारतले. ही येवजण इन्फोटेक कॉर्पोरेशन ऑफ गोवा लिमिटेड महामंडळान जाहीर केल्या. हे येवजणे खातीर पात्रतायेचे निकश अशे आसात. लॅपटॉप येवजण फकत गोंयांत जल्मल्ल्या अनुसूचित जाती आनी अनुसूचित जमातींतल्या विद्यार्थ्यां खातीर आसा. हे येवजणे खातीर पयल्या यत्नांत 10वेची परीक्षा पास जावप गरजेचें आसा. 70% आनी ताचे वयर गुण मेळिल्ल्या विद्यार्थ्यांकूच हे येवजणे खातीर अर्ज करपाक मेळटले. आनी हवामान. नैऋत्य मोसमी पावस आयज दक्षिण बंगालच्या खाडी, अंदमान दर्या आनी निकोबार जुंवे दर्याच्या कांय वाठारांनी फुडें सरला. फुडले 3-4 दीस मोसमी पावस मुखार सरपा खातीर परिस्थिती अनुकूल आसा अशें भारतीय हवामान खात्यान सांगलां. फाल्यां मेरेन मध्य महाराष्ट्र, कोंकण आनी गोंयांतल्या कांय सुवातेर गडगड आनी जोगलां सयत पावस पडपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या. गोंयांत फुडल्या 2 दिसांत वाऱ्याचो वेग वराक 45 ते 55 किलोमीटर मेरेन पावपाची शक्यताय आसा. इतले मजगतीं हवामान खात्यान दिल्ल्या म्हायती प्रमाण पणजेंत चडांत चड तापमान 35.5 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 27.4 अंश सेल्सियस नोंद जालां. जाल्यार मुरगांवां चडांत चड 34 अंश सेल्सियस आनी उण्यांत उणें 27 अंश सेल्सियस तापमानाची नोंद जाल्या. फुडले 6 दीस 20 मे मेरेन गोंयांतलें चडांत चड तापमान
35°C जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 27°C मेरेन आसपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. कसल्याय तरेची आपत्ती आयली जाल्यार तिका फुडो करपाक पुलीस तशेंच आपत्ती वेवस्थापन फाट्यान तयार आसपाक जाय. ते फाटभुंयेर दर वर्सा प्रशिक्षणाची कार्यावळ घडोवन हाडपाक जाय अशें मुखेल सचिव डॉ. व्ही. कांदावेलू हांणी म्हळां. पावसाळ्यांत मलेरिया, डेंग्यू आनी चिकुनगुनिया सारकीं दुयेंसां जावची न्हय म्हूण कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स हांणी सगळ्या बोटींच्या धन्यांक पावसाळ्यांत प्रतिबंधात्मक उपाय येवजण्यो करपाचे निर्देश दिल्यात. न्यायमुर्ती भूषण रामकृष्ण गवई हांणी आयज भारताचे 52वे सरन्यायाधीश म्हणून सोपूत घेतलो आनी फोंडें म्हालांतल्या फर्मागुडी वयल्या अभियांत्रिकी महाविद्यालयाच्या मैदानाचेर 17 ते 19 मे मजगतीं सनातन राष्ट्र शंखनाद महोत्सव जातलो. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं तुमकां परतून आयकूंक मेळटल्यो प्रादेशीक खबरो फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन नमस्कार.